म्हाका आमचे लोकल पंचायत मेंबर गौरी पेडणेकर तांचे मिस्टर जे सोशल वर्कर तांच्यांनी एक फोन केल्लो म्हाका की आमची जी मांदोवी रिवर आसा आमच्या सायडीन थंय कोण येवन एंकरींग करता आनी मागीर फुडें हें करपाक आयलें की आमकां तें बोट बीन हाडून दवरता काय कितें. हांवें COP कडेन आतां कॉल केला फक्त ते COP ऑफिस आयज बंद आसा पब्लीक हॉलिडे ताका लागून डिटेल आमकां कितें आसा ती आमकां मेळूंक ना. फाल्यां जी डिटेल आमी घेतले हांवें आमच्या कोण लोक हांकां अश्योर केला की ती बोट आमी हांगा हाडून केन्नाच दिवचे ना म्हणून अशें कितें आसा बीन जाल्यार पूण क्लॅरिटी तेजेर फाल्यां ती बोट हांगा हाडटा ना हाडटा हें ना पूण ज्या तरेन तें काम करता आनी ज्या तरेन ते एंकर थंय हाडल्या अशें दिसूंक येता की व्हडली खंयची तरी बोट हाडून दवरूंक शकता. ते आमकां आमचे लोकल जे आसा तांकां मान्य ना. आमी हांगा मंडपा कडेन म्हणटा तारीख हांगा जे लोक स्थायीक लोक आसा कित्येक वर्सां जाले ट्रेडिशनली हांगा शिपयो आमच्यो हे जाता तिसऱ्यो आनी तिसऱ्यो आमच्यो इतल्यो फेमस की सगळे आमचे बार्देजकार हांगा येवन तिसऱ्यो व्हरतात आनी कितलेशेच सांगला तशें कितलेशेच पोटां ह्या हेजेर धंद्याचेर वेवसायाचेर चलता. सो ताका लागून आमी हांगा कांयच टॉलरेट करचे ना. आमचे लोकल जे फिशरमॅन आसा ते काटाये भरून आपले पोट भरता तिसऱ्यो कडून आपले पोट भरता. कितलेशेच लोक म्हणटा ते जनरेशनाक हांगा त्या हेजेर वेवसायाचेर आपलो धंदो चलयलो आपली पोट भरलें भुरग्यांक शिकयलें लग्न जालें सगळें जालें. सो आमी हो ट्रेडिशनल हांगा बिजनस चलता आमी तेंचे कशेंच आड येवंक दिवचे ना. आनी हांवें क्लियरली सांगलां जे अश्योरन्स दिलेलें आसा की ती बोट जी आसा ही आमच्या मंडपा कडेन तारी कडेन म्हणटा आमी केन्नाच येवंक दिवचे ना. सो हेका लागून आमी फाल्यां हें केलां की आमचे लोकल पंचायत मेंबर गौरी पेडणेकर आसा आनी सोनू आमचो सोशल वर्कर ते सगळे जाण एक रिप्रेझेंटेशन घेतले लोकां कडेन सगळ्यांच्यो सायनी घेतले ते आमी सगळे म्हणजे CMच्या पत्तान COP मिनिस्टरच्या पत्तान COP फिशीज डिपार्टमेंटाक म्हाका सगळ्यांक तेंच्यांनी रिप्रेझेंटेशन दिवंक लायलां आनी आमी फाल्यां ते रिप्रेझेंटेशन CMकूय दितलें आनी सांगतलें की आमकां आमी ह्या स्टेजीर जाग्यार अलाव करचें ना. आनी हांव ठामपणे आसा सांगता तुमकां हांव ह्या जाग्यार उबो रावन मिटिंगो आमची जालेली आसा. हांव अश्योर करता तुमकां की ती बोट ह्या तारीच्या लागीं आमी येवंक दिवचे ना केन्नाच. नमस्कार, म्हजें नांव सोनू नाईक. आयज एक अरावंड 11:30-12 सुमार सगळ्यांक एक कॉल येयलो की अशें अशें आमचे रिवर मांडवीन डिगींग चालू आसा म्हणून आनी इमिजिएट आमी आमचे सगळे जे आमचे वाड्यावयले सगळे लोक आसा तांकां आमी इन्फॉर्म केले की हांगसर डिगींग चालू आसा तुमी डेऱ्याच्या बेगीन येवचें म्हणून. आमी सगळे जाण एकठांय जावन तेंच्या बोटीचेर गेले. बोटीचेर वचना फुडें तांकां क्वेश्चन केलो की बाबा हें कितें चल्लां. ते कोणूच कांयच सांगिना जालें कितें चल्लां. तांकां विचारलें तुमी खंयसरल्यान येयल्या खंयच्या बोटीचेर ते कांयच आन्सर दिवपाकूच रिफ्यूज करपाक लागले. मागीर तांकां सांगलें आमी काम बंद कर म्हणून. काम बंद करना म्हणून काम बंद कर म्हणना फुडें ते सगळें काम बंद केलें तेंच्यांनी इमिजिएट. आनी तांकां सांगलें तुमचो जो कोण ऑथॉरिटी कोण आसा ताका हांगासर आफया ते कोणाकूच आफोवंक सोदिना जालें. तुमकां दिसता तें काम जे चालू केलां इलिगल काम केलां पळय लिगल इलिगल आसा हो पार्ट वेगळो आसा. हांगासर कितें आसा लिगल बसून जाल्यार म्हटलो बसून जाल्यार फाल्यां आमचे जे लायव्हलीहूड आसा जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा तेंचे पोट चलता. फाल्यां तूं ताका लिगल म्हटलें बसून ताका जर सरकारान सविस्तर ताका सगळी परमिशनां बसून दिली जाल्यार तूं गोंयकारांचे जे लायव्हलीहूड आसा तेंचेर खेळो नाका. तुमी सर्वे करपाक जाय. अशी तुमी सगळ्यो गोश्टींचेर सर्वे करता जे कितें करतले जाल्यार सर्वे करता हांगासर लोकांचें पोट भरता त्या जाग्याचेर तुमी असले केन्ना करूंक दिवंक जायना. फाल्यां तेकडे लायसन आसले बसून आनी नासले बसून जाल्यार हें आमकां खंय जायना. पूण आमी एक विचार धरला की बाबा दिवचें ना म्हणजे दिवचें ना. आमी 14 वर्सांचो हांव आसतना 14 वर्सांचो ह्या पयलीं 2006 अशेंच जे माडगांवकर म्हणून अनिल माडगांवकर तेंचे अशेंच जाल्लेले त्या टायमार. तेन्ना आमी अशें आख्खो गांव उठलेलो तिसरेकारांक लागून आनी ताका हायकोर्टांतल्यान तेजे स्टे हाडलेले. तशें आमी ह्यान फुडें जर अशें कितें करपाचें जर सरकारान प्रयत्न केलो जाल्यार आमी हायर ऑथॉरिटी म्हणजे NGT न्हू वयर सुप्रीम कोर्टाक पासून वचपाची आमची तयारी आसा. इतलेंच सरकारान विनंती करता की सरकारान खंय तरी ह्या लोकल्सां कडेन खेळपाचें ना, खेळोंक जायना तेणें. आमदारान तुमकां कितें हेल्प दिला? आयज आमचो लोकल आमदार तेच्या बरोबर ZP जो आमचो बांदोडकर आसा सो तेणें येवन आयज एश्युरन्स दिला की सगळ्या मदीं की आपूण तुमचो मेमोरेंडम घेवन सगळ्या तुमच्या बिहाफ तुमचो मेमोरेंडम घेवन आपूण डायरेक्टर ऑफ पंचायत इवन CMा कडेन बसून आपूण इंटरव्यून जावन हो तुमचो मॅटर आतां रिजोल्व करता म्हणून आमी आशा बाळगिता की तेणेन करतलो असो म्हणून. आनी जर तेणी एश्युरन्स फुलफील करूंक ना तुमचो फुडलो स्टेप कितें आसतलो? आमदारान आतां जे देवळान रावन जे एश्युरन्स दिला की आपूण तुमच्या फाटल्यान आसा म्हणून. सपोज जर इन केस सपोज कितें जालें अशें फुडें फाटीं कितें जालें जाल्यार आमी आमचो निर्णय ठाम दवरलेलो आसा की आमी खंयच्याय म्हणजे सुप्रीम कोर्ट NGT सुप्रीम कोर्टान जाय खंय वचपाचें पडटा थंयसर आमी वयतले. पूण आमी हो प्रोजेक्ट केन्नाच करूंक दिवचे ना हांगासर.
केन्नाच तेंच्यांनी अशें चिंतचेंय न्हू की बाबा फाल्यां आयज आमी स्टॉप केलें फाल्यां परतें स्टार्ट करतले हें तेंच्यांनी स्वप्नान बसून चिंतपाचें न्हू सरकारान बसून स्वप्नान चिंतपाचें बाबा इतल्या लोकांक आमच्या वेरेच्या लोकांक ग्रांटेड धरपाक ना ह्यान पयलीं एज्युकेशना जावन आमी बंद करून उडयलेलें आसा ह्यान पयलींचो हें आसा हिस्ट्री आसा आनी ताका लोक सगळे विटनेसूय आसा 2006 जेन्ना आग्नेल जेन्ना आमचो MLA आसलो तेन्ना तेणेन पयला आग्नेल फर्नांडीस आसलो तेन्ना त्या टायमार अनिल माडगांवकार म्हणटा तेन्ना ताका एक परमिशन दिलें पंचायतीन की टू स्टार्ट अ वॉटर स्पोर्ट तो पासून आमच्या सगळ्या गांवच्या लोकांनी एकठांय जावन तेन्ना रोड ब्लॉक करून आमी हांगासर तो बंद करून उडोवन दाखयलेलो आसा थंयच म्हाका तारी वाठारांत आमी सगळे जमलेले आसा सगळे लोक हांगाचे जमलेले आसले कितें सकाळी फुडें कोण एकट्यान आयडेंटिफाय केलें की हांगा डेल्टीन रॉयलाची कितें हें करता म्हणून व्हडली शीप येवपाची आसा म्हणून तेन्ना आमकां फोन येयलो आमी मागीर आमच्या भुरग्यांनी आमकां 5 ना 5:30 ना संग मेळुया म्हणून हे देवळान त्या खातीर आमी येयले ताका की परमिशन आमी अशें आयकलां की तांकां परमिशन गावल्या म्हणून डिगिंगेची आनी त्या तितलें काम स्टार्ट केल्लें आतां हांगाचे भुरगे सगळे वचून हेजो तांकां दावडले आसा आतांच आमचो लोकल MLA येयल्लो ZP येयल्लो तेंच्यांनी एश्युरन्स दिल्या की हांगा फुडलें काम करपाक दिवपाक ना तरी पूण आमी आमचें डेलिगेशन आमचे हांगा सगळे भुरगे सायन मारून बायलां बिला सगळे तिसऱ्यांचेर जगता न्हू ती सगळी सायन मारून एक पंचायतीक दितले एक दितले कॅप्टन पोर्ट एक दितले लोकल MLA दितले फिशरी डिपार्टमेंट आनी NGT न्हू फुडें समज आमचें तें आयकना आनी तें काम स्टार्ट तशेंच दवरलें जाल्यार आमी रस्ता रोको नाल्यार आमी वचून कोर्टां वचून केस घालपाची आमी तयारी दवरलेली आसा सगळ्यांनी मेळून परमिशन कोणें दिलें ते कॅप्टन पोर्टान ताका परमिशन दिल्या म्हणून अशें आयकल्या कित्याक तो गेल्ल्या आनी त्या भुरग्यांक थोड्यांनी सांगलें आमकां परमिशन आसा म्हणून खंयचे कजिनोचे ते डेल्टीन रॉयल डेल्टीन हय